मायमोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. दिवचल सर्कला कडली सिग्नलां पडल्यात बंद. येरादारीत येतात भोव आडमेळी. अपघातातूय जाल्यात वाड. केरी पेडण्यां बेकायदेशीरपणान पॅराग्लायडिंग केल्ल्यान 2 जाणांक मरण. पॅराग्लायडिंग कंपनीच्या धनया आड मांद्रे पुलिसांनी केला गुन्यांव नोंद. सोमाराक गोंयांत हवामान सुके. उथळ ते मध्यम धुके. येरादारी करप्याक हवामान खात्याचो सातुरतायेचो सल्लो. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. दिवचल मुखेल रस्त्यार छत्रपती शिवाजी सर्कला कडली सिग्नलां बंद पडल्यात. येरादारीत लोकांक भोव आडकळी येतात. स्कुलाच्या भुरग्यांक रस्तो क्रॉसिंगात आडमेळी येतात. कितलेशेच अपघातूय जाल्यात. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. छत्रपती शिवाजी महाराज सर्कला कडली सिग्नलां एका म्हयन्या परस चड काळ जाले कार्यरत नात. ह्या रस्त्यान प्रवास करप्यांक सिग्नलां नाशिल्ल्यान अपघातांचो भंय पडला. लागसरच्या स्कुलांक हे सिग्नल बंद पडिल्ल्यान अडचणींक तोंड दिवचें पडटा. संबंधीत खात्यान अजून मेरेन हाचेर कांयच दखल घेवंक नाशिल्ल्याचे थळाव्यांनी स्पश्ट केले. आयज आमी हांगा शांतादुर्गा हायस्कूल शिवाजी महाराज पुतळ्याकडे आसा. आमी आयज गेली एक 20-22 दीस जाले हांगाची सिग्नल आसा. सिग्नल आसा ती बंद आसा आनी बंद आसल्या कारणान हांगा जो अडथळो निर्माण जाला वाहतूक जी भरमसाठ वाहतूक चारू रस्त्यांनी तेजेर नियंत्रणूच ना की केन्ना हांगा एक्सिडंट जावंक शकता. हेजेर गांभीर्यान विचार जावपाक जाय. आनी हांगा सकाळची 8:30-9 मेरेन स्कुलाची भुरग्यांची गर्दी आसता. मागीर दनपारां भुरग्यांची गर्दी आसता. तेन्ना बेगीनचे बेगीन हे जे हांगा सिग्नल आसा ते चालू करचे अशी आमी मागणी करतात. हे सिग्नल आता 2 महिने तरी जाले आसतले बंद आसा. हे सिग्नल बंद असल्या कारणान हांगासर खूब लोकांक त्रास जाता. अशे त्रास जाता की जे आता जे भुरगे जे कोण नवे आसा आनी पोरणे आसा हे आपणाक जाय पळय तशें ते हे करता. हेजें कारण कितें तर हांगा ट्रॅफिक पुलीस आसले जाता ना एक जालें आनी लोकांक शिस्त ना दुसरें जालें. आनी शिस्त नासल्या कारणान हांगा लोक कशे गाडयो काडटा. आतां कशाचे कशें सिग्नल जेन्ना आसलेलें त्या वेळाचेर वचूंक सारके लोक वेवस्थीत वयताले. आतां कोण तशें ना. आतां जाय तो तुका रस्तो खंयच्यान येता वयर एक तो आमचो म्हापशाच्यान आमचो बिचोली बाजारान वचपाक जो रस्तो पळय आसा तो एक रस्तो जालो. दुसरो फोंडेच्यान म्हणजे त्या बस स्टँडा वचून जो रस्तो येता तो जालो. आनी तिसरो मार्केटांच्यान असो लोक खंय वयता तें कळना. पण कोणाक कोण रावना. अशे एक्सिडेंट बी जाले. अशे एक्सिडेंट 2-4 फावटी तरी जाले. म्हाकाचेच गाडयेर गाडी मारली. तो विचारता तुका दिसना कितें रे म्हणून. आनी ताका ना दिसना कितें सिग्नल ना तुकाय दिसना म्हाकाय दिसना. तुमची मागणी कितें आसा? म्हाजी मागणी अशी आसा की तुमी सरकारान कोण कन्सल्टींग कोण आहा त्या डिपार्टमेंटान ती आमचे सिग्नल बेगीनचे बेगीन बरें करचे आनी लोकांचे त्रास हे काडचे. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी मुजेब शेख. पेडण्यां केरी बेकायदेशीरपणान पॅराग्लायडिंग केल्ल्यान 2गांक मरण आयिल्लें. पॅराग्लायडिंग कंपनीच्या धनयाक लिगल परवानगी घेनासतना कंपनी चालू दवरल्या.
पॅराग्लायडिंग कंपनीच्या धन्या आड मांद्रे पोलिसांनी गुन्यांव नोंद केला. पळयात पुराय बातमी. केरी पेडणे प्राधिकरणाकडल्यान परवानगी घेनासतना पॅराग्लायडर पायलटाक पॅराग्लायडिंग करपाक परवानगी दिल्ल्यान हायक अँड फ्लाय कंपनीचो धनी शेखर रायजादा हाचे आड मांद्रे पोलिसांनी गुन्यांव नोंद केला. हे सगळे बिगर गोंयकार पयशांक लागून लोकांचो जीव धोक्यात घालतात. थळावो विलास आरोलकार उलयलो. ॲक्च्युली खरं म्हणजे सांगपाचें म्हणजे हो जो स्पॉट हा पळय हो स्पॉट ॲक्च्युली पॅराग्लायडिंगाचो स्पॉटच न्हू. कित्याक तेजें कारण सांगता, हांगा जर समज चुकून सुद्दां जर सकयल कोण तरी पडलो जाल्यार तो मेळपाकूय डिफिकल्ट आहे. सिंगल जर पर्सन कोण तरी येयलो चुकोन आनी समज तेणी ट्राय केली हांगासर पॅराग्लायडिंग करपाची जाल्यार तो हांगा पडलो जाल्यार सुद्दां मेळचो ना. अशें हांगा कडेलोट म्हणटा तसो कडो आसा, हांगा कडोच म्हणटात. पयलीं पासून हेका कडो म्हणटाले. समज गोरवां सुद्दां कोणाची पडली जाल्यार ती मेळत नासली पयलीं, हांगा गोरवां येताली तेन्ना. आतां अशी परिस्थिती जाल्या की हे जे पॅराग्लायडिंग करता हे खंय तरी भितून लिगलूय करता इलिगल करता काय म्हाका खबर ना, पूण म्हाजें इतलेंच म्हणणें आहा की हांगासर पॅराग्लायडिंग करतना तेंच्यांनी प्रिकॉशन घेवंक जाय. ॲटलिस्ट गव्हर्मेंटाची सगळी फॉर्मेलिटी तरी करूंक जाय, कायदेशीर लायसन तरी काडून ते करूंक जाय. आनी मेजर जे आहा पळय म्हाका दिसना लोकल कोणूच ना हांगासर पॅराग्लायडिंग करणारो, सगळे बिगर गोमंतकी आनी ते जाय ते आपणाक करता. पर डे ना म्हटल्यार तरी 30-40 लोक हांगच्यान पॅराग्लायडिंगाचे हें घेता, मौज मजा करून वयतात, म्हणजे पॅराग्लायडिंगाचे एन्जॉयमेंट करतात. सरकारान ह्या बेकायदेशीर पॅराग्लायडिंग कंपन्यांचेर आळाबंद हाडपाक जाय. तांकां सुरक्षा जतनाय घेवपाक कांय नेम आनी अटी घालपाक जाय. सरकाराच्यो फॉर्मेलिटी करिनासतना ह्यो कंपन्यो चलतात. दिसाक 40-50 जाणां तरी पॅराग्लायडिंग करतात. कितल्याशाच लोकांचो जीव धोक्यांत आसात. संबंधीत खात्यान हाचेर दखल घेवपाक जाय, थळाव्यांनी मागला. कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा तेंच्यांनी खंय तरी रिस्ट्रिक्शन हाडून तांकां परमिशनां दिवंक जाय. गव्हर्मेंटाचोय रिव्हेन्यू वाडटलो तेतून. विदावट परमिशन हे कोण तरी येता आनी कोणी तरी हें करता पॅराग्लायडिंग, जाका एक्सपिरियन्स ना तो हें करता. तेचे मुळे हो कालचो इन्सिडंट घडलेलो आहा. कारण काय, तो पॅराग्लायडिंग हेका टायम आसता. खंयच्याय टायमार जर तूं पॅराग्लायडिंग केलें जाल्यार तें शक्य जायना. कित्याक ताका क्लायमेट म्हणजे वारो तसो जावं पडटा, हवामान तशें जाय पडटा त्या प्रमाणे. आनी तेतून जर नीव आसलो जाल्यार तो खंय तरी असोच इन्सिडंट जावन आपलोय जीव घालयता आनी बरोबर आसलेल्यांचोय जीव घालयता. म्हणजे कितें जालां, कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा तेचे कडेन कोण एप्रोचूच जायना. तांकां दिसता कितें आमकां थंय पयशे फारीक केल्या उपरांत एकदां हें जाल्या उपरांत मागीर आमकां हें जातलें तशें जातलें अशें कितें तरी दिसता आसतलें. पूण खरें म्हणजे पर्यटन खात्यान तेंचेर कडक निर्बंध हाडून तांकां अंडर आपले अंडर खंय तरी हें करूंक जाय, दवरूंक जाय, जेणे करून पर्यटन खात्याचो रिव्हेन्यूय वाडटलो. कन्सर्न डिपार्टमेंट इवन कोस्टल पुलीस आहात तेंचे कडसून तेंची NOC घेवंक जाय, जेणे करून कन्सर्न डिपार्टमेंटाचो जास्तीत जास्त रिव्हेन्यू वाडटलो. हे पॅराग्लायडिंग जे चल्लां ते पालये आनी हरमल गांवांत पडटा आनी लँडिंग करपाक ते केरी येतात. आमी मिटींग घेवन आदींच थाराव घेवन कागाळ पावयल्ली, पूण आजून मेरेन तेचेर कांयच एक्शन घेवंक ना. हातून चूक कोणाची? आमच्या गांवचें नांव पेड्ड्यार जाता. सरकारान हाचेर खर दखल घेवपाची गरज केरीच्या सरपंचान उक्तायल्या. तो आम्ही ठराव धाडलेलो, आमकां आमचे आमदार आहात तेंच्यांनी सांगलेले की हो ठराव तुम्ही धाडा म्हणून, की आमकां केरी गांवान पॅराग्लायडिंग नाका. तेचेर मिटींग घेतली. मिटींगेक आमी रेजोल्युशन घेतले की आमकां हो ठराव ना, हे पॅराग्लायडिंग नाका असो आमी ठराव धाडपाचो म्हणून. तो आमी धाडलो, पूण तेचेर फुडली कारवाई कोणीच कितें करूंक ना. तर हेतून आमची चुकी कितें तेंची चुकी ती आतां आमकां काय कळना. तर कितें करपाचें तें आमी आतां आमकां चिंतपाचें पडटलें. कित्याक अशे इन्सिडंट्स आमच्या गांवांत तरी जावंक नाका. कित्याक ते पडटा पालये गांवांत, हरमल गांवांनूय पडटा आनी येता मागीर ते लँडिंग हांगा करतात, केरयेन करतात. पूण हेतून केरी पंचायतीचो कांयच रोल ना. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. आंबावली कोपेलबाटांत 2 दिसांचो ट्रायबल फेस्टिवल जालो. केपें आदिवासी संघटनान कला आनी संस्कृतीक कला संचालनालय आनी ट्रायबल वेलफेअर खात्याच्या जोड पालवान हो फेस्टिवल घडोवन हाडलो.
आमचे गोयचे दायज आणि पारंपारीक खेळ लोकांनी फुडें व्हरचो असो उलो समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान मारलो. पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट. आदिवासी संघटनांची केपी आसा यांचो 13वो वर्धापन दिन जो आसा हो धूमधडाक्यान जालो आनी मान्यवरांचे जायती उपस्थित आसल्यान त्याच बरोबर ह्या महोत्सवाक जो आदिवासी महोत्सव आसा हांचो जो महोत्सवाक जायत तरेचे खेळ जे आसात हे आमचे पयलींचे खेळ जे आसात हे खेळ सादर केल्ले गेले आनी ह्या खेळाक उत्स्फूर्त प्रतिसाद हांगा लागलो. विंगड विंगड वाठारांतले लोकय हांगा आयिल्ले, त्याच बरोबर इस्कॉला भुरग्यां बरोबर कॉलेजी भुरग्यांय ह्या फेस्टिवलाक प्रेजेंट आसलीं आनी तेणी ह्या फेस्टिवलाचो आनंद घेतलो. आनी तशेंच हांगा जे पयलींचे खेळ जे आसात हे खंय तरी पयस जाल्ले गेले कडेन आसात, हे खंय तरी हांगा लोकांक आनी भुरग्यांक पळोवपाक मेळ्ळे. हे जे खेळ आसात हे आमगेले पयलींचे खेळ आनी हे खेळ गरजेचे आसात आनी ह्याच खेळाचेर ल्हानपणा साकून आमी आनी सगळे लोक सुद्दां शिकून आयले कडेन आसा. पूण जशे संवसार चेंज जाता म्हणटात तशे खेळाची पद्दतूय चेंज जाली आनी हे खेळ खंय तरी लुप्त जात गेले. पूण आदिवासी संघटना जी आसा केप्यां हेणी हे आजुनूय हो असोच दवरले कडेन आसा. त्याच बरोबर जी पयलींची आमी शेतां वचपाची जे हथियार आसात, जे नांगर म्हणात, जे कडणे म्हणात, या अळय मारतात ती म्हणात, हे कांय सगळे जे आसात हे तेणी सांबाळून दवरले कडेन आनी ते आज थंय दवरले तेणी जे भुरग्यांक पळोवपाक ताके ह्या भुरग्यांक याद उरची की आनीक कळचें बी पयलीं लोक कशें करून शेत करताले, कशें करून कोसताले ते. आतां सगळी न्यू टॅक्नोलॉजी येयला पूण हे आदिवासी संघटना केपी आसा हेणी हे पयलींचे जे दायज आसा हे सांबाळून दवरले कडेन आसा आनी हेच्याच खातीर ह्या 2 दिसांच्या फेस्टिवलाक काल काबार जाले आनी काबार जातरीक कळ्ळें की कशें करून हे फेस्टिवल करपाक जाय आनी कशें करून जाता हे अनुभव जो आसा हो सगळे लोकांक येयले कडेन आसा. पयलींच्या तेंपार लोक जे असले ते ज्या पद्धतीचे जीवन जगताले ते सैमाच्या लागीं पुराय तरेन एकरूप जाताले. तेकाच लागून तेंची घरां आसूं, रावपाचे जागे आसूं, ह्या सगळ्यांतल्यान आमकां सैमाच्या संदर्भात तांच्या मना काळजांत आसपी उपाट मोग आमकां दिसता. ही आमची परंपरा आसा, ही आमचे लोक स्पोर्ट्स आसात, हे आमचे क्रीडा प्रकार आहेत, हे आमचे देशी खेळ आहेत, हे सगळे आमकां मुखार व्हरूंक जाय. आनी कोण व्हरतलो? वर्सांतल्यान एक पाटी तरी आमी सगळे हिंगा येवन ही प्रॅक्टीस केली जर जायत जाल्यार खूब बेस बरेन आमचे दायज आहा ते फुडें वचूंक जाता. म्हणूनच आयज जायत्या वर्सांनी खेळ्ळो, घाम येयलो आनी तारूय लागली आनी एक मजा आमकां एक बिगोट एक्चुअली आमचे जे पयलीं नॉस्टॅल्जिक आमच्यो ज्यो यादी आसल्यो परंपरेन आमी खेळत आयिल्ले, आमी गांवांतले भुरगे ग्रामीण आयज एखादे वेळेस हांव मंत्री जाला कितें जाला पूण हांगासर आमच्या भुरग्यां मदीं खेळटना एक नई उमेद आनी एक नई उर्बा आमकां मेळ्ळी. हांव सगळ्या लागीं मागता आमी हे असले आमचे ग्रामीण भागान आमच्या ह्या गांवांनी असले खेळ खेळप चड आनी चड गरजेचे. आमी फुडाकार आनी सगळे गेमी वचपाच्योच पूण त्याच बरोबर आमच्यो हक्काच्यो गेमी आहात त्यो आमी केन्ना केन्नाय खेळपाक जाय, नये भुरग्यांक शिकोवपाक जाय. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर. कॅरम हो एक कुशळटाय खेळ. सड्या वाठारांत उज्वला तुकाराम चोपडेकर यादिस्तीक ट्रॉफी कॅरम सर्त 19 ते 21 जानेवारी मजगती सडेच्या पंचायत सभाघरार चालू आसा.
या सर्तीत गोंय तशेंच हेर राज्यांतले सर्तक वांटेकार जाल्यात. पळयात. लास्ट इयर बाब मोहितान आपल्या आईच्या मेमरीन क्रिकेट टोर्नामेंट ऑर्गनायज केल्लो आणि या वर्सा ऑल इंडिया लेवल कितें ऑर्गनायज करप म्हणल्यार फकाणाच होती. ऑल इंडिया लेवल ताणें बऱ्यांतले बरे कॅरम प्लेयर्स इन्वाइट केल्ले आनी आमच्या सोड्या गांवांत हे फंक्शन जाता, टोर्नामेंट जाता आनी आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता म्हणून आमदार म्हणून म्हाका खूब खोशी आनी बिग राउंड ऑफ अप्लॉज टू बाबा मोहित. मेडल जाल्ल्यातून हो कॅरम टोर्नामेंट करपाचो विचार कसो केलो, कितें केलो काय म्हणून खंय तरी आमी क्रिकेट फिल्डार वचून एका फुटबॉलाक वचून तशें रिलेटेड आसले. कॅरम बींग अ व्हेरी ब्युटिफूल स्पोर्ट, अ व्हेरी स्किलफूल स्पोर्ट. ही आता जी कॅरम जाता आमच्या फुडल्यान आमचो अभय गराडे सर बसलेले आसा, ताका सरच म्हणटलो की लास्ट 3 डेकेड्स ते खेळटा. त्यांनी आपले नाव तसे केलं, मोर दॅन 90 टायटल्स टू हिज फेदर. प्लीज अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज की अभय गराडे सरान हो एक प्लेट घेतला आसा आयज आमच्या वांगडा मला राहिला आसा. करंटली ही इज द नंबर 1 प्लेयर गोंयांत, सो तेकाय लोकांनी हे करचो मातसो आणि तसंच या टुर्नामेंटाची युनिक गजाल अशी आसा की 2 टायम्स वर्ल्ड चॅम्पियन प्रशांत मोरे असले प्लेयर्स अक्रॉस दी कंट्री आमच्या ह्या टुर्नामेंटाक येवपाचे आसा. आता विशाखापट्टनम सध्या टॉप लेवलचा कॉर्पोरेट टुर्नामेंट चालू आसा, तरी आसतना लोकांनी आपले डेट्स बीन पळोवन कसो तरी टायम काडलो आसा. 28 ते 30 प्लेयर गोंया भायले ह्या टुर्नामेंटाक पार्टिसिपेट जावपाचे आसा. गोंयचे टॉप 10 प्लेयर्स प्लस मोर दॅन 60 प्लेयर्स फ्रॉम गोवा हे ऑलरेडी आपले नाव दिल्ले आसा, कन्फर्म जाल्ले आसा. सो हो टुर्नामेंट असो जावपाचो आसा. आपल्या आवयच्या नावान घडून हाडला म्हणून ताका म्हाजी निमणूक करची. फर्स्ट ऑफ ऑल हो टुर्नामेंट जो घडून हाडला हो ओपन टुर्नामेंट आहा आनी ह्या टुर्नामेंटान तशेंच लेडीजूय पार्टिसिपेट जाल्ले आहा. त्या देखून हांव लेडीजांक पार्टिसिपेट जाल्या तांकां हांव वेलकम करता. आनी हो टुर्नामेंट जो ताणें आपल्या आवयच्या नांवान केला तो एवरी इयर जावचो. हांव मागता तेजे एवरी इयर करतो आनी हेज्याकीन बरो करतो आनी म्हाका जे म्हणून 2 तर दिली म्हणून आमच्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी मुझैफ शेख. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. 7वे मार्टिन्स कप फुटबॉल सर्तीत राया स्पोर्टिंग क्लबान जैत मेळयलें. पळयात बेतलबाटीत रंगयल्ली फुटबॉल मॅच. बेताळभाटी पंचायत खेळामळार बेताळभाटी स्पोर्टिंग क्लबाचे 7वे मार्टिन्स कप फुटबॉल सर्तीचे फायनलींत राया स्पोर्टिंग क्लबान स्पोर्टिंग क्लब दवर्लीक 4-2 अशा गोल फरकान हारावन सर्तींत आपले वर्चस्व गाजयले. And I congratulate the Pereira brothers and Betalbati Sports Club for maintaining this tradition and wish that they will continue in this their effort to promote football in the village of Betalbati. The finals आमचे आशिल्ले 7 Martins Cup 2024-25 इंटर विलेज फुटबॉल टोर्नामेंट आनी आयचो शेवटाचो खेळ जाला. हो टोर्नामेंट ऑर्गनायज केला बेतालबाती स्पोर्टिंग क्लब आनी आयची मॅच आशिल्ली स्पोर्टिंग क्लब ऑफ दवर्ली आनी राया स्पोर्टिंग क्लब. तितून राया
पेनल्ट्यान टाय ब्रेकराक जैती पण जाले. सो आमची शाबासकी रॉयल स्पोर्टिंग क्लबाक तशेंच दवर्ली स्पोर्टिंग क्लबाकूय आनी ज्यो पयल्यो खेळोन येयले ज्यो टिम्यो आमचो 16 टिमीचो टुर्नामेंट आशिल्लो आनी सगळे टिमीक आमी देव बरें करूं म्हणटा. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर. सोमारा गोंयांतले हवामान मुखेलपणान सुकें उरपाची शक्यताय आसा. मळब कांय प्रमाणात ढगाळ आसतलें. उथळ ते मध्यम धुके पडपाची शक्यताय आसतली, खास करून उण्या दृश्यमताय आशिल्ल्या वाठारांत. राज्या खातीर हवामानाची म्हत्वाची शिटकावणी जारी करूंक ना आनी हवामानात व्हड गडबड नाशिल्ल्यान शांत दिसाची अपेक्षा लोकांनी करूं येता. चडांत चड तापमान सुमार 34 डिग्री सेल्सियस मेरेन पावपाचो अदमास आसा, जाल्यार उणेंत उणें तापमान सुमार 22 डिग्री सेल्सियस आसतलें. तापमानाच्या दृश्टिकोनांतल्यान दिसभर हवामानाच्या स्थितीत व्हडलो बदल जावचो ना. हवामानात व्हड प्रमाणात गडबड जावपाची शक्यताय नासली तरी उतर धुक्याक लागून कांय वाठारांनी दृश्यमनताय थोड्या काळा खातीर उणी जावंक शकता. प्रवाशांनी प्रवास करताना सादूर रावपाचो सल्लो हवामान खात्यान दिला. हवामान सुकें उरपाची चड शक्यताय, उतर ते मध्यम धुक्याची शक्यताय. हवामानाची शिटकावणी ना, ढगाळ मळबाची अपेक्षित. तापमान स्थिर उरतले. सोमारचे तापमान 34 आनी 22 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगासो.